माझे नाव महेंद्र भीमराव कांबळी आणि हांव राधानगर बोड्ड्या बिचोले हांगा रावता। माझी एज 28 आसा आतां सद्या आणि माझ्या बिझनसाचें नांव आसा पिझ्झा हाऊस। फर्स्ट टू 10th मेरेन हांव 12th मेरेन हांव फक्त शांतादुर्गा हायर सेकंडरी आनी शांतादुर्गा हितूनूच शिकलां आणि मागीर ग्रॅज्युएशन करपाक हाफ हांवें सांखळे गव्हर्मेंट कॉलेज आनी थर्ड इयर मागीर हांगा धेंपे कॉलेजीन शिकला, धेंपे मिरामार। तर हांवें ग्रॅज्युएशन इन बायोटेक्नॉलॉजी केला आणि पोस्ट ग्रॅज्युएशन इन मरीन सायन्स। सो MSc हांवें गोवा युनिवर्सिटीन केल्ली। तर आमचो बिझनस आसा तो कोविड टायमान स्टार्ट केल्लो आमी, दॅट इज 2018 सुमार, तेन्ना 18-19 असो। तर जालें अशें की आमचे कडेन आमी एक नवो इलेक्ट्रीक ओवन घेतलेलो। ओके, तर म्हाका आनी म्हाज्या भावाक नवें कितें अशें खावपाचें अशें ट्राय करपाची लायक उमेद आसा। तर एक दीस आमी चिंतलें की पिझ्झा करया म्हणून। एक्चुली तो आमी पाव करपाक घेतलेलो ओवन, पूण मागीर चिंतलें की पिझ्झाय करया म्हणून। सो मागीर तसो केलो, एक बरो असो व्हडलो पिझ्झा केलो, दोन तरी केले आमी। मागीर आमी चिंतलें की आमीच कित्याक खावपाचें, दुसऱ्यांक टेस्ट करपाक दिवया म्हटलें। सो आमी पयलीं दुसरे कडेन रावताले, थंयसर आमची नेबर आसा, तर तांकां दिलो आमी आनी मागीर थोडे आमी सुद्दां खाल्ले। तर बरो आहलो आनी तेंच्यांनी सुद्दां बरो लागलो म्हटलें। मागीर आनी एक दीस ट्राय केलो हांवें पिझ्झा, हांवें आनी म्हाज्या भावान। तर तो फ्रेंडाक बीन दिलो हांवें, म्हाजे एकटे फ्रेंड आसा तांकां बीन। तर ते सगळे जाण कितें म्हणपा लागले, आतां सद्या सगळे कोणा कडेन कितें खावपाक बीन सद्या कांय ना कोविडान, सो तुमी हो स्टार्ट कित्याक करना बिझनस, अशें तेंच्यांनी म्हटलें। मागीर आमी कितें चिंतलें की कितें तरी करया म्हटलें, अशें घरांत बसून कितें फायदो काय ना म्हटलें। सो कितें तरी स्टार्ट करया म्हटलें, म्हणजे भावाची आयडिया ती म्हाज्या। सो मागीर पयलीं आमी 2-3 अशेंच दिले 2-3 कडेन, तर तेंच्यांनी सुद्दां बरो आसा म्हणपा लागले ते। मागीर कितें केलें, प्री ऑर्डर्स पयलीं घेवपाक लागले आमी। जस्ट प्री ऑर्डर्स पयलीं 1 मेरेन अशें घेताले, मागीर जितके ऑर्डर्स आसा तितके बेज करताले आमी आनी मागीर तितके पिझ्झा करून दिताले। सो मागीर तशें खूब जाणां कडल्यान बरो रिस्पॉन्स येयल्लो। मागीर कितें केलें हांवें की एक पेज केली, तर पिझ्झा हाऊस हें आमी अशें दवरलें की एक तर पिझ्झा आसा आनी हें आमी घरान करता। ओके, सो पिझ्झा हाऊस अशें हांवें नांव ठरोवन दिलें। तर पयलीं आमी प्री ऑर्डर्स घेताले, मागीर लोकांक अशें दिसपाक लागलें की बाबा पिझ्झा आमी पयलीं चिंतून कितें मागीर खातले, अशें म्हणजे पयलींच चिंतताले हांव आयज पिझ्झा ऑर्डर करया, मागीर ऑर्डर दितले, अशें म्हणजे लोकांचे सजेशन्स अशें येयल्ले आमकां। सो आमी कितें चिंतलें की बेज करून दवरुया आमी, मागीर जितले येतले तितके करून दिवपाचें अशें। सो म्हणजे इम्पॉर्टंट असो पिझ्झा बेजूच आसता आमचो, बिकॉज आमी ते करतात ते, आमी रेडीमेड हाडना। मागीर अशें वाडत रावले आमचे ऑर्डर्स, आमकां येत रावले। तर हांव जेन्ना 23 एजीचो आसलो तेन्ना आमी हें स्टार्ट केल्लें। तर आमच्या कडेन पिझ्झा आसता, पिझ्झा डिफरंट टायपचे, लायक वेज नॉन वेज, आनी बर्गर्सूय करता आमी, बर्गर्स वेज नॉन वेज, म्हणजे तेतून आनी 2-4-5 वेरायटी आसा आमचे। आनी आतां हालीं आमी बिरयानी सुद्दां स्टार्ट केला, दम बिरयानी। ती फक्त संडे, वेनसडे आनी फ्रायडे आसता। आमच्या पिझ्झाची प्रायस आसा स्टार्टींग 220च्यान, लायक मिडियम सायजचो पिझ्झा आसता आमचो, मिडियम आनी लार्ज। तर स्टार्टींग 220च्यान आसा वेजीज तो, आनी वेज मागीर पनीर बीन तसो 260, 280 बीन असो आसा, आनी चिकन जो आसता तो 300 मिडियम सायज। आनी बर्गर्स आसा ते स्टार्टींग आमचे 100 रुपीजान वेज बर्गर आसता, 100 मागीर 110, 120, लास्ट व्हडलो आसता तो आमचो 210 मेरेन आसा। आनी बिरयानी आसा तेजी रेट आसा 130 रुपीज, एक पोर्शन आसता कंटेनर तो, ती 130 रुपीज। तर आमच्या पिझ्झा हाऊसचो टायमींग आसा सांजचे 4:30 to 8 मेरेन। तर आमचो पिझ्झा हाऊस आसा तो राधानगर बोड्डेम हांगा आसा, ओल्ड एज होम आसा हांगा,
संत गाडगे महाराज ओल्ड एज होम तेच्या जस्ट ऑपोजीट आसा हें. आनी स्विगीचेर सुद्दां आसा आमी. तर आमचे फक्त टेक अवे आनी डिलिवरीज आसता. तर पयलीं कितें आसतालें आमचें की प्री ऑर्डर्स घेताले आमी. सो थोड्यांकूच खबर आसलें हांगात लागीं. तर अशे 5, 6, 7 अशे कॉल्स येताले आमकां, 6, 7, 8 अशे बीन. मागीर तांकां आमी करून दिताले. सो मागीर तेंच्यांनी कितें म्हटलें की प्री ऑर्डर्स मातसो प्रॉब्लम जाता म्हणून. आमी सुद्दां चिंतलें हेजेर कितें तरी. मागीर आमी नॉलेज घेतली आमी कशी ती बिझनस कसो, हे फूड बिझनस कसो कितें आसता तो. सो आमी फूड लायसन पयलीं केलें, तेज्या मागीर ट्रेड लायसन काडलें. बिकॉज फुडें कितें प्रॉब्लम जावंक जायना म्हणून. तर आमी लायसन बीन सगळें केलें. मागीर कंटिन्यू दवरलें आमी अशें लायक 1 ते 8 मेरेन बी अशें दवरताले आमी. मागीर प्री ऑर्डर्स आमी बंद केले. सो तुमी केन्नाय त्या टायमाचेर ऑर्डर करूं शकता अशें म्हणून सांगलें आमी. मागीर कितें जालें की आमकां कवरेज म्हणजे खूब बिचोले म्हणजे मातशी धाकटीच आसा. सो तितकीच एरिया कवर करून लायक दुसऱ्या लोकां कडेन सुद्दां पावपाक जाय न्हू. सो आमी कितें चिंतलें की स्विगीचेर घालया अशें चिंतलें. तेज्या पयलीं कितें जातालें की आमी आमचो इलेक्ट्रीक ओवन आसा, तेजें टेम्परेचर कमी आसलें. म्हणजे आमी जस्ट आमच्या घराच्या युजाक पयलीं घेतलेलो आमी तो. सो तितून टेम्परेचर कमी आसा आनी एक पिझ्झा करपाक तितून 10 मिनटां तरी लागतली एक पिझ्झा करपाक. आनी खूब टायम कन्ज्युमींग आसलो तो. सो मागीर आमी कितें चिंतलें की बाबा आतां स्विगीचेर सुद्दां घालपाचें, तर तेजेर फास्ट जावपाक जाय. आमी कितें चिंतलें की एक गॅस ओवन घेवपाचें, तितून 2 मिनटान एक पिझ्झा रेडी जाता. सो ते सारकें फास्ट मूव जातलें म्हणून. सो अशें करून आमी जेन्ना स्विगीचेर घालपाच्या पयलीं एक तो पिझ्झा ओवन गॅस ओवन हाडलो आनी पयलीं आमी सगळें ट्राय बीन केलें. देन मागीर आमचे कडेन फूड लायसन बी आसा. सो तेज्या वयल्यान आमी स्विगीक जॉयन जालें. सो स्विगीक जॉयन जालें म्हटल्यार तुमकां बरी लार्ज एरिया कवर जाता. म्हणजे खूब कडल्यान ऑर्डर्स येता, नॉट ओन्ली जस्ट बिचोलीम. जर बिचोले, सांखळे, आमोणाच्यान सुद्दां ऑर्डर्स येता. परत हांगा खोर्जुव्या आनी लाटांबरसेन थंयच्यान परत आमकां एक आयच्यान एक ऑर्डर येयल्ली. 2-3 फावटी तशें येयल्ले आमकां ऑर्डर्स. परत अस्नोडाच्यान येता. तर अशें आमी म्हणजे लार्ज एरियान कवर अप जाले आतां. तर मदींच अशें केन्ना जाता की बिचोलेंतल्या हांव डिलिव्हरी दिता न्हू. तर जेन्ना चड ऑर्डर्स आसता तेन्ना बिकॉज ऑफ मोर ऑर्डर्स हांव वचूंक शकना. सो तेंचो जेन्ना कॉल येता की बाबा म्हाका डिलिव्हरी जाय हांगा अमक्या जाग्यार, तर हांव तांकां कितें म्हणटा, मातसो टायम लागतलो तुमकां की खूब ऑर्डर्स आहा म्हणून तुमकां डिलिव्हरी लेट मेळटली. मागीर ते कितें म्हणटा, चड टायम लागतलो रे, बरें आसूं नाका नाजाल्यार कॅन्सल करतात मागीर. असो एक प्रॉब्लम येता. तर फ्युचर प्लॅन्स म्हटल्यार आतां सद्या आमी घरान करता. सो इट इज लायक एक तर आमकां रेंट दिवचें पडना शॉपाचें अशें, बिकॉज आमी घरानूच करता. आनी फ्युचर प्लॅन्स एक आउटलेट घातलेलो असो बरो दिसता म्हाका. बिकॉज लोकांक आतां सद्या कितें आसा की इंस्टाग्रामाचेर लोक चड येयल्लेले आसा, त्या खातीर लोकांक अशे फोटोज पोस्ट बीन करपाक आवडटा. सो हांवें अशें चिंतलां की म्हणजे आउटलेट घालपाचो, थंयसर इंटिरियर बी बरो करपाचो. आनी जितके आमी लिमिटेड वेरायटीज दवरता तितके लोकांच्या मनान अशें जाता की बाबा एक आतां समजा पिझ्झा आसा. पिझ्झा म्हटल्यार कितें पयलींच्यान आतां डॉमिनोजूच आसा. पिझ्झा डॉमिनोज चला डॉमिनोजा कडेन. सो म्हाजें अशें म्हणणें आसा की फक्त पिझ्झा, बर्गर आनी अशें थोडेच जर आयटम दवरले जाल्यार लोकांक अशें दिसता की बाबा ती ऑर्डर म्हणजे एक डीश आसा जाल्यार पर्टिक्युलर तेज्याच कडेन बरो मेळटा. सो आमी तेज्याच कडेन या म्हणून हांवें अशें चिंतलां की जस्ट पिझ्झा, बर्गर आनी बिरयानी अशें दवरपाचें अशें लायक इन फ्युचर. तर तुमकां जर पिझ्झा, बर्गर अशे ऑर्डर्स जर दिवपाक जाय जाल्यार तुमी 7769940074 ह्या नंबराचेर कॉल करून तुमी ऑर्डर दिवं शकता. 4:30 to 8 हो टायमींग आसा आमचो रातचो. अदरवायज चड पयस आसा जाल्यार तुमी स्विगी करूं शकता. स्विगी ऑल्सो अवेलेबल. आनी हांगा तुमकां जर टेक अवे जाय जाल्यार तुमी राधानगर, बोर्डेम, बिचोलीम
अपोजीट टू ओल्ड एज होम हे आमचें लोकेशन आसा. तर हांगा तुमी टेक अवे करूं शकता हांगाच्यान. तर आमी बल्क ऑर्डर सुद्दां घेता, बिरयानीची 1 किलो 2 किलो अशें, आनी पिझ्झा सुद्दां बल्क ऑर्डर घेवं शकता. लायक बट आदले एक दिसा पयलीं आमकां ऑर्डर दिल्लेली बरी जाता, बिकॉज तितकें आमकां प्रिपरेशन करची आसता न्हू ती. तर आमची इंस्टाग्राम पेज आसा पिझ्झा हावस बिचोले म्हणून. तर तुमी कितें अपडेट आसा जाल्यार आमी तेजेर घालता, सो तेका फॉलो करूं शकता तुमी.